सकाळी एक 6 जण 50 मिनटाचे दारगळान एक मायनर भुरग्याचे ॲसिड अटॅक जालो. हय आयकलें हांवें. सो तुमी कितें अशें सांगूंक पळय कितें आसा खबर आसा, जेन्ना आमकां कळ्ळें हांव मडगांव आसलेलें, रोखडेंच आमकां कळटकूच आमी म्हणलें हें प्रेम प्रकरण आसलेलें. नाजाल्यार इतल्या ल्हान भुरग्याक लागून कोण असो एसीड बिसीड मारतलो. खंय तरी चेडवाचो बॉयफ्रेंड पळय आसता, तेणें बी कितें एटॅक केला काय म्हणून. मागीर पळोवन येयलें जाल्यार सांजचें कळ्ळें की चेडवाच्या बापायन तेजेर एसीड मारलें म्हणून. आतां पळय आनी अशें मडगांव तुमकां खबर आसा, एक तर्फी प्रेम आसता पळय, तेणें एकदां चाकू मारले, तेजे पोटाचें हें केलें, पोटाचें ते म्हणजे इतलो वार केलो तेजेर. लोक थंयसर पळोवन सुद्दां न पळयल्ल्या भशेन लोकांक आडोवपाक जाता, पण लोक आडयना. असल्या भानगडीक लोक पडना. तो भुरगो 100 मिटर पर्यंत धांवून वयता, तरीय लोक तेजेर दखल घेना. कितें आसा, एसीड तें उदक कशें न्ही, लोकांक ते काळो निळो कलर अशें कांय दिसूंक ना. आनी तो जळटा म्हणून धांवतालो. आंगाक एसीड पडप म्हणजे एक आंगाची लाई म्हणजे जळयले भशेन ते येता. उजो काय न्हू, पण उज्या सारकेच भितुरली आतडी चामडी हें सगळें गळटा. आनी तुमकां खबर आसा, इतलें सगळें जावन लोकांनी खंय ताका थांबलें ना, पण कोण तरी एकटो पावलो आनी तेजी कंप्लेन जाली आनी तो ताबडतोब गेलो. 30% तो आतां भाजला म्हणटा. आमी मागता देवा कडेन की ताका बरें हें म्हणजे आरोग्य तेजें बरें जावचें म्हणून. दुसरी गजाल आसा, आतां जो मनीस ज्या चेडवाचो बापूय आसा, तेणें ते एसीड बालदीभर खंयसून हाडलें, खंयसून काडलें, ही चवकशी जावपाक गरज आसा. तो खंयच्या कंपनीन काम करता, थंयसून तेणें हाडलें म्हणजे थंय तर तेणी चोरी केली. ते भायर हाडप, कंपनीनसून भायर व्हरपाचो हो एक गुन्हा आसा, तोय तेणें तशें हें करपाक जाय. खुबश्यो गजाली आसा. एटेम्प्ट टू मर्डर, ताका जितो मारपाचो तेणें प्रयत्न केल्ल्या सारको आसा. आनी एक तो म्हणजे तो मायनर आसा भुरगो, मेजर न्हू तो. ताका लागुनूय अशें दिसता की खंय तरी अशें दिसता की एक मायनर भुरग्याक ताणें चिल्ड्रन एक्ट लागतलो ताका सगळ्या बाबतीन. ताका न्ही हें जाता. कित्याक लागून तेजी चेडूं 1 म्हयन्या पयलीं मे म्हयन्यान ते मेल्ले. खरें म्हणजे जाल्यार आपले चेडूं मेले म्हणून दुसऱ्याकूय मारचो असो कितें कायदो आसा ना. आतां पळय तो फसलो ना, भितूर पडलो, मागीर आतां जल्मभर तेजे कोर्ट चेरी हें सगळें आसा. चेडूं मेलें गेलें, ह्या चेड्याक मारून कितें करपाचें आसा. लोकांक असलो द्वेश पळय आसा, हें खरें म्हणलें जाल्यार कमी जावपाक जाय. क्रायम कितें आसा, दिसान दीस क्रायम वाडटा ताका कारण कितें आसा. व्हडले मिनिस्टरा वांगडा लोक भोंवता, नाका जाली भानगड करता आनी मिनिस्टर आपल्या लोकांक लागून म्हणून वाचयतात आनी हेचोच हो फायदो मागीर लोक घेता. नाल्यार आमच्या गोंयान हें अशें केन्ना पयलीं आसलेलें. कोणूय वचून कोणाकूय मारतालो, कोणूय कितें करताले. आमी आमच्या ल्हानपणा पासून पळयता, आमी असलें केन्ना गोंयान आयकोंकूच नासलें. आतां कोणूय येता, कोणूय मर्डर करतात, कोणूय जाळून मारतात, कोण आनी कितें करतात, कोण एक्सिडेंट करता, कोण धांवता. चलना कितें म्हणजे क्रायम जो आसा दिसान दीस वयर जायत वयता. हेजेर खंयच म्हणजे कमी प्रमाण हें जायना. दुख्ख दिसता की त्या अशा भुरग्याक चेडूं मेला म्हणून दुसऱ्याच्या चेड्याक ताका मारचो. तेजें प्रेम आसलें काय नासलें हे सगळ्यो गजाली. तेजे चेडवाक अशी कोण वळखनासलो पळय. आतां सगळ्या लोकांक कळोन येयलें की हेजे चेडवाक प्रेम प्रकरणाक लागून ह्या चेड्याक तेणें म्हणजे अशी बदनामी सुद्दां स्वता घेता आनी एक दाग उरता. एक कुटुंबान हो दाग उरता. प्रत्येक फावटी आतां तेजी आनी कोण भुरगीं आसतलीं जावं आनी कोण तेंची आसलें, तेणें मरे ते चेड्याक मारलो जाणा मरे, तो मरे असो रे, तो तसो रे, अशें उलोवप जाता. ह्या सगळ्या पासून खरें म्हणलें जाल्यार वाचोवपाक जाय आनी असल्यो गजाली करूंक नाका. आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा, कायदो सुरक्षीत नासल्या कारणान ही घटना घडटा आनी म्हणूनच आमच्या गोंयाचें नांव दिसान येता. तो खंयचो दोडामार्गाचो, तो गोंयान येवन करता म्हणजे कारण कितें की ताका खबर आसा गोंयान सगळे येरे म्हाज्या मागल्या, कांय जावपाना, आयाराम गयाराम चल्ला हांगासर, कोणाक कोणाचो भंय ना म्हणूनच तो हांगा पावलो. ताका कशी कापासतात जाली गोंयान येवन त्या चेड्याक एसीड मारपाची, कशी हें जालें. हेचो अर्थ आसा आमचे पळय खुर्चेर बसल्या ते डळडळीत बसल्या म्हणून हें पाड पडलां. आनीक मॅडम की लोकांचें म्हणणें आसा की येरादारीचे मार्ग आसा
ते कॅमेरा CCTV अशें कांय ना आनी चड करून पळय येरादारीच्या मार्गान कॅमेरा बसयलो कितें कॅमेरा नासलेलो कितें आसलेलो कितें आतां हो एक पॉयंट आसा खरें म्हणलें जाल्यार जायत्या जाग्यार अशें मेन जाग्यार कॅमेरा आसप गरज आसा आतां पुलीस इतले शादूर आसलेले म्हणून ते 12 वरां भितर सांपडलो तांकां बरी गजाल अभिनंदन करपा सारकी गजाल आसा कित्याक खंयचो तो दोडा मार्गाचो तो पळोवन वचूंक शकताले महाराष्ट्रान पण तो वचनासतना तो हेवटेन खंय तरी गेलो आनी ताका थंयसर कामार ताका दिसलें आपल्याक कोणें वळखोंक ना आपल्याक कोणें पळोवंक ना म्हणून तो पळपाचो होता कॅमेरा आसप ही बरी गजाल आसा आनी हेतून क्रायम खुबशे अशे घडटा जे दिश्टी पडटा आनी म्हणूनच कॅमेरा आसप आतां सरकार कॅमेरा करोडांनी पयशांनी कॅमेरा घालता स्मार्ट सिटीन तुमी पळयल्या कॅमेरा घातला पण एकूय चलना कोणाचे कोणाक पडोन वचोंक ना हांकां पडलेले आसा फक्त खुर्चेचे तो कॅमेरा घालून सुद्दां हे म्हणटले आसले ना लायट गेल्ली आनी कॅमेरा बंद पडलेलो असले सगळे बहाना करतले आसले हांकां जर कोणाक वाचोवपाक जाय हांचे कडेन खूब उपाय आसा ते खुर्चेर बसल्या पळय तेंचे कडेन उपाय भरपूर आहा की कशा रितून क्रायम वाडोवपाचो आनी आपली खुर्ची सांबाळपाची हे पळयता ते कित्याक लोक असल्या फाटल्यान वयतात मागीर तेंचेर लक्ष उरना न्हू ते कितें पळय आजेचो बटवो करता तेजेर लोकांचें लक्ष आसना म्हणून हे सगळे नाटक असले जाल्यार तांकां फायदो आसा म्हणून असले जावपाक हे दितात म्हणून हे असले जावपाक दिता कोण येवन गोंयान येवन क्रायम करून वयता गोवा में तो चलता है सब कुछ अशें म्हणून येतात तोंड उखलून आनी हे वेल्ले करून घेतात मॅडम तुमकां दिसना की जे मायनर भुरगे आसा ते सडनली एक कमी वयान मोगान पडटा आनी तेंच्यांक एक कावन्सिलींग जावचें गरज आसा आनी दुसरी म्हणजे की आवय बापायक तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदता तूं स्वता सुद्दां एक आवय आसा पळय कितें आसा खबर आहा मरे प्रेम करपाक न्हू खूब मेळटा केन्नाय प्रेम करूं येता जाणटी सुद्दां प्रेम करता 90 वर्साच्या बायलेक 28 वर्सांच्या भुरग्यान लग्न जाल्लें म्हणून तुवें आयकूंक ना प्रेम हें केन्नाय जावंक जाता पूण अभ्यास पळय आसा ते ठरावीक एजीरूच ताका बरो जर धरीत जाल्यार तो अभ्यास करूंक शकता आमकां म्हटल्यार प्रेम करपाचें आनी हें करपाचें इंस्टा फेसबूक हे सगळें पळय येयल्ले आसा मोबायल पळयल्लो हो अर्दें जिवन पिड्ड्यार करता भुरग्यांचें आनी हेकाच लागून न्ही भुरग्यांचे नाका जाले येव जाता आनी नाका जाली करता हांव आवय बापायन सांगूंक सोदता की तो मोबायल जेन्ना भुरगो घेता जाल्यार तो खंय वयता कितें वयता कोणा कडेन उलयता ही सगळी म्हायती आसूंक जाय आनी मोबायल जितलो बरो आसा तितलो वायट आसा आमी प्रत्येक फावटी कितें ना कितें व्हिडियो करून लोकांक एक्सप्लेन करत आसा तरी सुद्दां कोण ना कोण खंय ना खंय चुका करता आनी हो त्रास करून घेता पण जावंक जायना अशें की अभ्यासाचेर भुरग्यांनी लक्ष दिवंक जाय आनी आवय बापायन भुरगे ल्हान आसतनाच आपल्या वांगडा भुरग्याक 13 वर्साची चेडूं जाल्या न्हू आवयन फ्रेंड कशी त्या चेडवा वांगडा रावपाक जाय आनी बरें हें जाता आनी तूं स्वता एक आवय आसा म्हणून हांवें तुका सद्या क्वेश्चन केल्लो तूं जे पेरंट्स आहात तांकां कितें मॅसेज दिवंक सोदता तुजे पेरंट्सांनी मरे तेच सांगलें न्हू 13 वर्साची चेडूं आसलें न्हू ताका तेंच्यांनी वांगडा बसप उठप ताका बऱ्यो बऱ्यो खबरो सांगप ताका कोणाय वांगडा भोंवपाक दिवप न्हू हळू ते भुरगे न्हू आवय बापाय वांगडा उरले न्ही ते भायल्या लोकां वांगडा केला आनी घरान आवय बापायनी झगडी करपाक जायना हालींच आमकां एक अशी केस मेळ्ळी जे कोलवा पुलीस स्टेशनार आमी FIR केली पुलिसांनी FIR केल्या ती आवय बापूय झगड करत तिसऱ्या मनशान तेजो फायदो घेतलो आनी एश्टाचेर ताका फ्रेंडली करून ताका नाका जाले करून उडयले ते चेडवा 4 वर्सां तेज्या वांगडा म्हणून ह्या गजालीन आवय बापूय जर झगडी नासतना उरले जाल्यार खूब बरें जावंक जाता की ती झगडूनच उरता आनी भुरग्याचेर लक्ष उरना आनी म्हणूनय भुरग्यांची वाट थँक्यू